परपरिवर बंधना, सरळ तोंड वक्र तुंड त्रिनयना, रात रामाचा वाटपा हे सदना, संकटी पावावे निर्वाणी रक्षावे सुरवर वंदना. जय देव जय देव जय मंगलमूर्ती, दर्शना मन कामना पूर्ती. जय देव जय देव. चवथ ही आमच्या गोंयांत मोठ्या दबाज्यान आमचो हिंदू समाज मनयता. प्रत्येकाच्या घरान गणेश पूजन आसता आनी आजकाल केळीचे पान सात दोन. उर्वरीत भारतानय सार्वजनीक गणेशची पूजा जाता. तशी सार्वजनीक गणेश उत्सव सुद्दां आतां गोंयांत जावंक लागल्यात ही मुक्ती नंतर आनी खूब मोठ्या उत्साहान हो एक वार्षिक उत्सव लोक आमचे सर्व समाज तितून मागीर सगळे सामील जातात, हिंदू, मुस्लीम, ख्रिश्चन, आमचे भाव गोंयकार मंडळी आनी मोठ्या दबाज्यान हो समारंभ मनयतात. ही खरीच आनंदाची गोश्ट आसा, कित्याक गोवा हे एक शांततामय असो एक प्रदेश आसा जंय देव देवतांनी नटलेले सगळ्या धर्माचे आनंदान नांदतात, लोक व्यवस्थीत राहतात आणि भावबंद हे राखून हे सगळे एक एक कुटुंब हे अशें मानून आमी हो गोंयकार मंडळी सगळी गोंयची हो चतुर्थीचो सण तशेंच इतरय सण जशे मनयतात. देवा गणेश, गणपती बाप्पा मोर्याच्याकडे मागते या क्षणी की सगळ्यांना आयुष्य, आरोग्य, आनंद, समृद्धी लाभो, हेच श्रीचरणी प्रार्थना. नमस्कार. आयज गणेश चतुर्थी आनी आमच्या पूर्ण परिवार कडल्यान गोंयची जनतेक आनी आमचे सगळे भाव भयण सगळ्यांक तुमकां गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा. दर वर्सा आमी गणरायाचे वाट पळयता की गणपती आमच्या घरान प्रवेश करतले, आमचे सगळे जे अडथळे आसता जिवनान आनी सगळे ऑब्स्टिकल्स जे आसा ते वयचे आनी हीच प्रार्थना आमी करता, कारण विघ्नहर्ता म्हणून आमी सदां गणरायाक म्हणटा की आमचे सगळे ऑब्स्टिकल्स ते तेजो एब्सोल्युटली तेजे वेगळे तरेन तेंचे हे सगळे काडून उडोवपाचो तेंचो प्रयत्न आसता. पुजा आमी करता, परिवार एकत्र येता, फॅमिली एकत्र येता आनी गोंया राज्यान व्हडल्या प्रमाणान आमी गणरायाची आमी सेवा करता, पुजा करता आनी घरा कडेन आमी गणेश चतुर्थी आमी मनयता. तुमकां सगळ्यांक, गोंयचे सगळे जनतेक, आमचे सगळे भाव भयण, आमचे सगळे ज्येश्ठ नागरीक, सगळ्यांक तुमकां गणेश चतुर्थी आमच्या परिवार कडल्यान शुभेच्छा. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर सदां आसचो, तुमचे जी संकटां आसची ती दूर जावची, आरोग्य बरेपैकी, जे तुमचे जे मनान जे कितें वेगवेगळे विचार आसतात ते देवान ते पूर्ण करचे. देवाचो आशिर्वाद तुमच्या परिवाराचेर सदैव आसचो हीच म्हाजी प्रार्थना. गोंया गोंया राज्याचो विकास आनी देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां बरें आयुश्य आनी परत एकदां ते देशाचे प्रधानमंत्री 2024 जावचे हीच हांव प्रार्थना करता. गोंयचे जनतेक, तुमकां सगळ्यांक हात जोडून गणेश चतुर्थी शुभेच्छा आमचे परिवार, आमचे पूर्ण फॅमिली कडल्यान तुमकां सगळ्यांक. नमस्कार. सगळे समस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. ही आमची चवथ, आमचे गोंयकारांक हो सगळ्यान व्हडलो सण आनी ह्या चवथीच्या निमित्तान आमचो परिवार सगल्या गोंयकारांक मागता की गणपती बाप्पा कडेन की प्रत्येकाच्या घरान आयुश्य, आरोग्य, समृद्धी, भरभराट गणपती बाप्पान हाडुनी आनी परत एकदां गणेश चतुर्थीची सगल्यांक खूब खूब हार्दिक शुभेच्छा. सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भुवं भवामि सहितं नमामि. श्रीमन्महागणाधिपतये नमः. कर्पूरार्चित्य दीपं समर्पयामि. त्वमेव माता पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुः सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविण त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव. कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतिस्वभावात् करोमि यज्ञं सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयामि. अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरि श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे. हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे।